फोटो घे रे भाई संजय. आनी पिठापूर हांणी आयोजीत केल्ल्या ह्या सुंदर अशा कार्यक्रमाक म्हाका दिसता आमकां सगळ्या गोंयकारांचें भाग्य आसा. असल्यो गोश्टी नशिबानूच मेळटा. आमी सदांच पिठापूर वचून देवाचें दर्शन घेता, म्हणजे जे दत्त महाराजाचें जन्मस्थान आसा. आज तीच पादुका पयले फावटी म्हाका दिसता गोंयांत येता आनी ताच्या खातीर भव्य अशी सगळ्या कडेन म्हणजे सांखळे, मडगांव आनी मुरगांव तालुका हांगा तांची दर्शन सोहळा जातलो. आनी ताच्या खातीर प्रत्येक जाण जंय साईशान सांगलें, हाणें सांगलें मुख्यमंत्रीच्या पोतान आमचे प्रदेशाध्यक्ष आनी आमचे खासदार हे सगळे ताका निमंत्रीत आसतले. हांव सगळ्या मुरगांव तालुक्यांतल्या लोकां कडेन उलो मारता, अशे क्षण नाल्यार अशी हे परत परत आमकां मेळना. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी 22 तारखेर सांजचे बी पादुकांचें दर्शन घेवचें, आशिर्वाद घेवचो. आनी देवाचो आशिर्वाद हो आमच्या सगळ्यांच्या जिवनात खूब म्हत्वाचो आसता. त्या खातीर सगळ्या मुरगांवकारां कडेन उलो मारता की 22 तारखेरूच न्ही जाल्यार 23 तारखेर जेन्ना श्रीपाद भाऊ आमचो खासदार आनी युनियन मंत्री जे पुजा करतले ताच्या मागीर पासून दर्शन सोहळा आसतलो. जे कोण 22 तारखेर चुकत एकाद्रे चुकोवचे न्ही. 22 तारखेरूच हय शोभायात्रा आसतली आमचे. तातूंत दिंडी पथक आसतले, ढोल ताशाच्या गजरान आमी सगळे श्रींची ही पादुका घेवन दत्त मंदिर उरुले हांगा वतले आनी थंय ती दवरून सगळ्यांक दर्शनाचो सोहळा आसतलो. तेन्ना हो सगळ्यांनी चुकोवचो न्ही आनी जाता तितले मोठ्या संख्येन हांगा येवन आमी सगळ्यांनी हो दर्शनाचो लाभ घेवचो. श्री वल्लभांच्यो पादुका 20 ते 23 तारीख पर्यंत गोंयांत वास्तवाक आसात. 20 तारखेक सांखळे हांगा गोंय राज्याचे भोवमानिस्त मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हे पालखीचें स्वागत करतले आनी ताचे नंतर हो पालखी सोहळा 3 दीस गोंयांत आसतलो. 20 तारखेक सांखळे, 21 तारखेक मडगांवां आनी 22 तारखेक वास्को कार्यक्रम आसा. तिनू कडेन गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री सांखळे जाले, मडगांव आमचे नवे खासदार सदानंद शेट ताणावडे हांची येजमानी कार्यक्रम जातलो आनी वास्को केंद्र मंत्री श्रीपाद नायक हांचे येजमानान कार्यक्रम जातलो. वास्कोचो कार्यक्रम तुमकां फुडली रूपरेषा ही जयंत जाधव सांगतले. पयलेच फावट श्रीपाद श्री वल्लभांची पादुका भारत भ्रमंतीक भायर सरल्यात. गुजरात, महाराष्ट्र आनी गोवा 20 ते 23 तारीख पर्यंत हो कार्यक्रम गोंयांत आसतलो. पिठापूरच्यान जो दत्तस्थान म्हणजे जे श्रीपाद श्री वल्लभाचें जल्मस्थान आसा थंयच्यान पादुका गोंयांत येतात. हाजो गोंयांत सर्व भक्तांनी हाजे दर्शनाचो लाभ घेवचो. महाअभिषेक जो सोहळा तिनू कडेन जातलो ताचो पासून लाभ घेवचो. जसे साईशान सांगले, पिठापूर आंध्र प्रदेशांचे पादुका सांखळी करत मडगांव करून 22 तारखेक ते वास्को येतले. देव दामोदर मंदिराच्या समोर ते पादुका येतले सांजे 4 वरांचेर. त्या वेळाचेर आमचे आदरणीय मंत्री श्री मोविन गुदिनो, नरेंद्र सावेकर NRI कमिशनर, दाजी साळकर आमचे आमदार, तसेच संकल्प आमोणकर आमदार हे सगळे जाण त्याच्या बरोबर आसतले. दिंडी ढोल ताशाच्या पथकान आमी ते पादुका दामोदर देवळा कडल्यान वास्कोन एक भ्रमण करून आमी उरुले दत्त मंदिर हांगा वयतले. 7 ते दत्त मंदिर उरुले पावतले. 8:30 वरांचेर आरती जातली हे 22 तारखेक आनी 23 तारखेक सकाळी 9 वरांचेर श्री पादुका चरण रुद्राभिषेक जातलो. हेका आमचे केंद्रीय मंत्री श्री श्रीपाद भाऊ नाईक आसतले. 11 वरांचेर आरती जातली. 12 वरांचेर महाप्रसाद जातलो आनी 3 ती पालखीचें प्रस्थान जातलें हांगाच्यान. हे आमकां मुरगांवकारांक, वास्कोकारांक, दाबोळीकारांक सगळ्यांक हे आमचें भाग्य की श्रीपाद श्री वल्लभ संस्थान थंयच्यान ती पिठापूरच्यान पादुका येतात. आमी सगळ्या मुरगांव तालुक्याच्या सगळ्या भाविकांक विनंती करता की तेंच्यांनी सगळ्यांनी ह्या पादुका दर्शनाक येवचें. 22 तारखेक दामोदर देवळा कडल्यान आनी मागीर ओरुल्या दत्त मंदिर देवळा कडल्यान आमचे अध्यक्ष बाबू सातार्डेकर आसात आनी सगळे देवूळ कमिटी आसा आमच्या बरोबर. सगळ्या मोठ्या उत्साहान आमी ह्या पादुकांचें दर्शन घेवया. आमच्या गोंया खातीर, वास्को खातीर बरें मागया.